नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सूरज कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन वाराणसीचे भेटेर 13,000 कोटी परस चड खर्चाचे प्रकल्प चालीक लायतले. भारत आनी डेन्मार्क मजगतीं रक्षा सुरक्षा आनी नव्या तंत्रगिन्यानाच्या मळार भागीदारीचो विस्तार करपाचे सहमती. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संवसारीक पावंड्यार सगळ्यांत लोकप्रिय फुडारी म्हूण परत एक फावट पयली सुवात राखल्या. शेतकारां बरोबर चर्चा चालूच दवरपा विशीं सरकारान पुनरुच्चार केला. भारत 2027 मेरेन तिसरी मोठी संवसारीक अर्थवेवस्था जातलो. संवसारीक गुंतवणूक सल्लागार समितीचा जेफ्रीजाचो अदमास. पुराय केंद्रीय वेंचणूक आयोग आयज सावन 2 दिसांच्या चेन्नई भेटेर तामिळनाडू, कर्नाटक, केरळांत लोकसभा वेंचणुकेचे तयारेचो नियाळ घेतले. आनी खेळांत भारत आनी इंग्लंड मजगतीं क्रिकेट खेळांचे माळेंत चवथो कस लावपी क्रिकेट खेळ आयज सावन रांचीत सुरू. भारत खेळा मारेत 2-1 आघाडीचेर. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काल राती उत्तर प्रदेशाचे वाराणसीत पावले. तांचे 2 दिसांचे काशी भेटेत प्रधानमंत्री 13,000 कोटी परस चड खर्चाचे प्रकल्प चालीक लायतले. तातूंत बनास काशी संकुल दूद प्रक्रिया केंद्राचो आस्पाव आसा. खारकियावांत UPSIDA शेतकी उद्यानांत प्रधानमंत्री ह्या प्रकल्पाचें उक्तावण करतले. प्रधानमंत्र्यांनी वर्स 2021च्या डिसेंबरांत ह्या प्रकल्पाची बुन्याद घातिल्ली. 2 वर्सां भितर हो प्रकल्प पुराय जाला. उत्तर प्रदेशांत शेतकार आनी दूदकारांक ह्या अमूलाच्या प्रकल्पाचो मोठो लाव जातलो. ह्या मळार बारीक मोठे वेवसाय विस्तारतले. दुदाचे तरेतरेचे गोडशे खाणा जिन्नस ह्या प्रकल्पात तयार जातले. भलायकी सुविधांचो विस्तार करपा खातीर प्रधानमंत्री वाराणसीत नवे वैजकी महाविद्यालयाची बुन्याद घालतले. बनारस हिंदू युनिव्हर्सिटीत राष्ट्रीय एजिंग केंद्राची प्रधानमंत्री बुन्याद घालतले. सिगरा खेळा मैदानाच्या पयल्या पावंड्याचे आनी जिल्लो रायफल शूटिंग रेंज हांचे प्रधानमंत्री उक्तावण करतले. ह्या प्रकल्पाक लागून वाराणसीत खेळा सुविधांचो विस्तार जातलो. प्रधानमंत्र्याच्या भेटेच्या फाटभुंयेर वाराणसीत सुरक्षा बंदोबस्त खर केला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी परत एक फावट संवसारीक पावंड्यार सगळ्यांत लोकप्रिय फुडारी म्हूण पयली सुवात राखल्या. अमेरिका स्थित संवसारीक निर्णय बुद्धिमत्ता संस्था मॉर्निंग कन्सल्ट हांणी केल्ल्या सर्वेक्षणांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां लोकप्रियतेंत 78% गुण मेळ्ळ्यात. दुसरी सुवात मेक्सिकोचे अध्यक्ष आंद्रेस मॅन्युएल लोपेज ओब्रादोर हांणी मेळयल्या. तांकां 65% गुण मेळ्ळ्यात. अर्जेंटिनाचे अध्यक्ष जावियर मिले हांकां सर्वेक्षणांत 63% गुण मेळ्ळ्यात. अमेरिकेचे अध्यक्ष जो बायडन 11वे सुवातेर, कॅनडाचे प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रुडो 17वे, जाल्यार ब्रिटीश प्रधानमंत्री ऋषी सुनक 20वे सुवातेर आसात. ह्या सर्वेक्षणांत 30 जानेवारी ते 5 फेब्रुवारी मजगतीं म्हायती संकलन जाल्लें. भारत आनी डेन्मार्क मजगतीं रक्षा सुरक्षा आनी नव्या तंत्रगिन्यानाच्या मळार भागीदारीचो विस्तार करपाचेर सहमती जाल्या. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी नवी दिल्लीत रायसिना परिशदेच्या निमतान डेन्मार्कचे विदेश मंत्री लार्स लोक रासमुसेन हांची भेट घेवन द्विपक्षीय संबंद विस्तारा विशीं चर्चा केली. दोनूय मंत्र्यांचे दोनूय देशांच्या हिताचे नदरेन द्विपक्षीय, प्रांतीय आनी आंतरराष्ट्रीय प्रश्नांचेर उलोवप जालें. वर्स 2024 भारत डेन्मार्क संबंदाक 75 वर्सां पुराय जातात. त्या निमतान दोनूय विदेश मंत्र्यांनी एकठांय बोधचिन्हाचें विमोचन केलें. दोनूय देशां मजगतीं आशिल्ले हरीत रणनीतीक भागीदारी विशीं हे बसकेंत चर्चा जाली. हे वेवस्थेचे प्रगतीचो चालू वर्सा अंतरीम नियाळ घेवपाचो हे बसकेंत थारला. हिंद प्रशांत वाठारांतूय दोनूय देशांनी मेळून उपक्रम चालवपाचे हे खातीर शक्यताय तपासपाचें थारला. दोनूय देशां मदीं वर्स 2026 म्हळ्यार व्यापक हरीत रणनीतीक भागीदारीक नवें निश्चित विस्तारीत स्वरूप दिवपाचो निर्णय हे बसकेंत जाला. डेन्मार्कांत भारतीय भलायकी सेवा कर्मचाऱ्यांक रोजगाराचे नदरेंतूय हे बसकेंत कबलात जाल्या. भारत वर्स 2027 मेरेन संवसारांतली तिसरी मोठी अर्थवेवस्था जातलो असो अदमास संवसारीक गुंतवणूक सल्लागार संस्था जेफ्रीन उक्तायला. भारताची अर्थवेवस्था आनी इक्विटी बाजारपेठेच्या नदरेन अमेरिकेंतल्या न्यूयॉर्क स्थित जेफ्रीन भारता विशीं हो सकारात्मक अदमास जाहीर केला. फाटल्या 10 वर्सांत भारतांत मोठ्या प्रमाणांत जाल्ल्या सुदारणांक लागून देशाच्या अर्थवेवस्थेची तांक वाडल्या. फुडल्या 4 वर्सांत भारताचो GDP 5 खरब अमेरिकी डॉलर मेरेन पावतलो आनी भारत, जपान आनी जर्मनीक फाटीं उडोवन तिसरी मोठी अर्थवेवस्था जातलो असो जेफ्रीचो अदमास आसा. फुडल्या 5 ते 7 वर्सांत वर्स 2030 मेरेन भारतीय स्टॉक बाजारपेठेची सेगीत वाड जातली आनी ही बाजारपेठ 10 खरब अमेरिकी डॉलर मेरेन पावं येता असो जेफ्रीचाचो अदमास आसा. शेतकारांचे प्रश्न सुटावे करपा खातीर सरकार तांचे बरोबर चर्चा
चालूच दवरूंक तयार आसा असो पुनरुच्चार सरकारान केला. माहिती आनी वितरावणी मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी नवी दिल्लीत खबराकारां कडेन उलयतना ही गजाल स्पश्ट केली. सरकार आनी शेतकारां मदीं चर्चेच्यो 4 फेरी जाल्यात. चर्चा सकारात्मक जाल्या. सरकारान ऊस करा खातीर ऊसाचे खरेदी दर 8% वाडोवन क्विंटलाक 315 वेल्यान 340 रुपया केला अशी माहिती मंत्री ठाकूर हांणी दिली. सरकारांची शेतकारांची येणावळ वाडोवपाक एकसारके यत्न करीत आसा आनी MS स्वामीनाथन अहवाल चालीक लावपूय चालू आसा अशें मंत्री ठाकूर हांणी सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. 3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. पुराय केंद्रीय वेंचणूक आयोग आयज सावन 2 दिसांचे चेन्नय भेटेर आसतलो. वेंचणूक आयोग थळाव्या राजकीय पक्षांच्या फुडाऱ्यां बरोबर बसका घेतलो. तसोच आयोगाच्यो जिल्लो अधिकारी आनी जिल्लो पुलीस अधीक्षक हांचे बरोबर बसका जातल्यो. फाल्यां 24 तारखेर मुखेल वेंचणूक अधिकारी आनी हेर अधिकाऱ्यांचे वेंचणुकेचे तयारी विशीं सादरीकरण आसतलें. तातूंत तामिळनाडू, कर्नाटक आनी केरळचे अधिकारी वांटेकार आसतले. शेनवारा सांजे वेंचणूक आयोगाचो प्रसार माध्यमां बरोबर उलोवप जातलें. देशांत मिनाचें उत्पादन फाटल्या 2022 वर्साच्या डिसेंबराच्या तुळेंत 2023च्या डिसेंबरांत 5.1% वाडला. खण मंत्रालयान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण मीन उत्पादनाच्या मळार एप्रिल ते डिसेंबर मजगतीं फाटल्या वर्साच्या तुळेंत एकूण वाड चालू अर्थीक वर्सा 8.5% इतली जाल्या. मॅग्नेसायट, लिग्नायट, लायमस्टोन, कोळसो, सैमीक गॅस, झिंक, मॅंगनीज, शिशे, तांबे आनी बॉक्सायट ह्या मिनाच्या उत्पादनांत ही वाड जाल्या. येता त्या आयतार मेरेन ईशान्य वाठारांनी आनी उदेंत्या भारतांत गडगड आनी जगलां मारून पावस पडपाची शक्यताय भारतीय हवामान खात्यान उक्तायल्या. अरुणाचल प्रदेश, आसाम, सिक्कीम आनी नागालँडांत कांय वाठारांनी फुडलीं 24 वरां पावस आनी बर्फवृश्टी जावपाचो हवामान खात्याचो अदमास आसा. मात आंध्र प्रदेश आनी केरळ वाठारांत हवामान कालोर आसतले असो हवामान खात्याचो अदमास आसा. महाराष्ट्राचे आदले मुखेलमंत्री शिवसेनेचे फुडारी मनोहर जोशी संवसाराक अंतरले. आयज सकाळीं तांकां मरण आयलें. जोशी महाराष्ट्र विधानसभेचे आदले सभापती आशिल्ले. कायद्याच्या आताका उपरांत बुधवारा तांकां इस्पितळांत दाखल केल्ले. तांची पिराय 86 वर्सां आशिल्ली. वर्स 1995 ते 1999 ह्या काळांत ते महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री आशिल्ले. महाराष्ट्रांत शिवसेनेचे ते पयले मुखेलमंत्री. वर्स 2002 ते 2004 मजगतीं ते लोकसभेचे खासदार आनी सभापती आशिल्ले. खेळांत भारत आनी इंग्लंड मजगतीं चालू आशिल्ल्या क्रिकेट खेळा माळेंत चवथो कस लावपी क्रिकेट खेळ आयज रांचींत सुरू जातलो. रांचींतल्या झारखंड राज्य क्रिकेट असोसिएशन मैदानार हो खेळ सकाळीं सुरू जातलो. भारतान हे खेळा माळेंत आतां मेरेन 2 जैतां जोडून 2-1 आघाडी घेतल्या. आयज सावन सुरू जावपी खेळ जिखून माळ पदार्थ घेवपाचो यत्न रोहीत शर्मा हाच्या मुखेलपणांत भारताचो पंगड करतलो. गोंयच्या अनुसूचित जमातीक विधानसभा वेंचणुकेंत राजकीय आरक्षण दिवपा विशीं प्रस्नांची तड लाव गोंयचें शिष्टमंडळ आयज दिल्ली वता. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणांत अनुसूचित जमाती समाजाचे आमदार आनी समाजीक फुडारी हांचें शिष्टमंडळ सांजे केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांची भेट घेतले. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी काल सांजे खबराकारांक हे विशीं म्हायती दिली. गोंयांत अनुसूचित जमातीक राजकीय आरक्षण दिवपा विशीं प्रस्न सुटावो करपाचें उतर केंद्रीय फुडाऱ्यान दिलां. पूण ते आदी शिष्टमंडळाक मेळून तातूंतल्या बारीकसाणी विशीं चर्चा जावंक जाय अशें मुखेलमंत्र्यांनी खबराकारांच्या प्रस्नाक जाप दितना सांगलें. परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन वाराणसीचे भेटेर 13,000 कोटी परस चड खर्चाचे प्रकल्प लायतले चालीक. भारत आनी डेन्मार्क मजगतीं रक्षा, सुरक्षा आनी नव्या तंत्रगिन्यानाच्या मळार भागीदारीचो विस्तार करपाचेर सहमती. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संवसारीक पांवड्यार सगळ्यांत लोकप्रिय फुडारी म्हूण परत एक फावट पयली सुवात राखल्या. शेतकारां बरोबर चर्चा चालूच दवरपा विशीं सरकारान पुनरुच्चार केला. भारत 2027 मेरेन तिसरी मोठी संवसारीक अर्थवेवस्था जातलो. संवसारीक गुंतवणूक सल्लागार समिती जफ्रीदाचो अदमास. पुराय केंद्रीय वेंचणूक आयोग आयज सावन 2 दिसांचे चेन्नय भेटेर तामिळनाडू, कर्नाटक, केरळांत लोकसभा वेंचणुकेचे तयारेचो नियाळ घेतले. आनी खेळांत भारत आनी इंग्लंड मजगतीं क्रिकेट खेळाचे माळेंत चवथो कस लावपी क्रिकेट खेळ आयज सावन रांचींत सुरू. भारत खेळा माळेंत 2-1 आघाडीचेर
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.